भागीवंत पास्क्वाल बिलॉन पवित्र संस्कारा उजीर दिमी घालून मागणी करता। हे खेरीत देवोत्सवा वरवीं तो व्हड भागीवंत जावंक पावलो, देखून ताका पवित्र संस्काराचो भागीवंत म्हणटात। आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेडयाची साखरी केली देखून गवड्याचो भागीवंत म्हणटात। देवाचे उतर, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसोच हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्या पासत म्हजो जीव दिता। नियाळ, आमच्या सांबाळाकाल आमची भुरगीं जेजून दिलेल्यो ताच्यो शेडयो आवय बापूय, शिक्षक आनी याज्ञीक तांचे पासून जीव दिवंक पर्यंत तयार आसा।